आता म्हाका पयला आनी हो फाटल्यान फाटल्यान वयता पळय हे सगळे पळय हे सगळे तेंच्यांनी हो हाडला कितें आमचो मुर्रास ही मुर्रास घालतात आनी हे करतात ते पळय लास्ट टायमार हेज्या पयलीं न्हिदलेले ते आतां दिसता तांकां सगळे घालपाचें कशें आनी पावस पडल्या उपरांत ते वयतले हे नांवाक दाखयतात घालून आं तांकां कळना तर हेज्या पयलीं लोकांक कसो त्रास जातलो कितें जातलें ते हे पळय हे गाडयो पळयात पळय कसो त्रास जाता पळय आं कसो त्रास जाता आतां तो हे रावतले म्हणून मुर्रास रावतली ती हितून पावसान रावतली हेज्या पयलीं कळनासलेले हांकां घालपाक हे पळयात गाडयो कशे येता वयता आनी त्रास जाता तो पळय तो रोलर हाडला तो भोंवणयता तेजेर तेज्यान बसतले ते एका पावसान व्हांवून वयतले मरे हेज्या पयलीं प्रोविजन करूंक कळना तुमकां हय पळय मोदी सरकार म्हणून गेलो तो कोण येयल्लो तो सगळ्यांक खबर आहा की ह्या गव्हर्मेंटाची कामां ही बरी न्हू म्हणून हे सारके कामां करना आनी आमचो PWD मिनिस्टर आसा मुख्यमंत्री अरे बाबा हेजेर लक्ष घाल तूं येताय पळय तेन्ना न्हू सगळे जाण सायटीक रावता तुका कितें सुशेगाद वचूंक मेळटा बारीक लोक बाबा हेल्मेट घालतात पावस पडटा तेजेर रेनकोट घालून ते गाडी चलयतात ते वाणक्यांनी वयता गाडयो कोणाच्यो गाडयो बऱ्या असतात कोणाच्यो गाडयो पिड्ड्यार जाल्लेले असतात त्या आनीक गाडयाची वाट लागतात म्हणून हे काम आतां कॉन्क्रीट आहा पळय हे आमचे मुर्रास आहा पळय ही पावसान घालची न्हू तेंच्यांनी ते वयतले मरे सगळे हे जातले चिकचिकीत जावन सगळे मरे लोक पडटले कळ्ळें तुमकां हे मरे पावसान घालूं नाका ते पावसान घालपाचें बंद करात सगळो रेबो जातलो आतां हेज्या पयलीं कळनासलेलें कितें तुमकां हे पळयात हे बुरशें काम पळयात तर आतां तेणी मुर्रास ते पळय तो माती घालता आतां हेज्या पयलीं ती मुर्रास हाडलेली घालपाक हांव व्हिडिओ काडटा म्हणून बेगिना तो गेलो आं पळय चोरयो छुपी कशें म्हणटात ते कामां करता ती बुरशी कामां पळयात गव्हर्मेंटाची हे पळय हेज्या पयलीं कळनासलेलें तांकां देव बरें करूं ट्राफीक आनी जाम जाता हे पळय हे त्या सायडीक पळयात हे पळय हे ट्राफीक पळय कशें जाम जाला पळय हेज्या पयलीं कळनासलेलें तांकां हे पळय खंय मेरेन ट्राफीक आसा पळय हे पळय हे पळय हे पळय हे पळय हे पळय हे पळय कशे त्रास जाता ते पळय हे पळय